देव बरें करून म्हणटा की आमकां फायनली एक 15 mld वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट पळोवपा मेळ्ळो आमच्या भागान आनी ताजे खातीर आनी तुमची पुराय टीम सर लेड बाय आमचे सी बदामी हांच्या खातीर आनी हांच्या मार्गदर्शनाच्या खाली आमकां हो येदो व्हडलो प्लांट रेडी जाता तो दिश्टी पडटा आनी हाजो बेनिफीट आनी ब्लेसिंग्स तुमकां आमचे फूल पर्या मतदारसंघाचे 5 पंचायतीचे लोक इतले खूश आसा कित्याक दे सी दीस फायनली हॅपनिंग. देव बरें करूं म्हणटा. त्याच भशेन आमची जी आजोबाची तळी इतले वर्सां उरिल्ली ती फायनली ताजें बी काम सुरू जाल्लें आसा आनी हे तळी आमची इतले वर्सां तुमच्या खातीर ही रेडी जाता आनी फायनली इतल्या वर्सांनी सगळे आमची ती जागृत देवस्थान जें आसा आजोबाचें थंय आमकां ही सुंदरशी तळी लोकांक मेळटली फायनली. त्याच भशेन लिफ्ट इरिगेशनाची स्कीम आमची बिरोंडाची पंचायतीच्यो लिफ्ट इरिगेशनाची स्कीम बिरोंडा सोनी पाडेली वांते आनी बिरोंडा ह्या ज्यो 3-4 लिफ्ट इरिगेशन स्कीम तुमी सँक्शन केल्या ताजें आजून काम सुरू जावना पण तुमी सँक्शन करून वर्क ऑर्डरी दिवन ते फायदो आमच्या थंयचे शेतकरी त्या पंचायतीच्या कितलेशे शंबरांनी शेतकरी भाव भयणाक जातलो. देव बरें करून म्हणटा परत तुमकां. आतां फुडें उलयता आसतना अत्यंत इम्पॉर्टंट विशय आमच्या भागान म्हणटा तो आनी 20 वर्सां जाली हो विशय आमकां सगळ्यांक खबर आसा आनी न्यूजांनी आयिल्लो तो म्हणटा तो आमचो चरावणेचो डॅम. हो तर चरावणेचो तर डॅम हाजें प्रपोजल फॉरेस्टाक गेल्लें आनी फॉरेस्टान 9.34 hectares ऑफ लँड एक्चुली फॉर कन्स्ट्रक्शन ऑफ द डॅम ट्रान्सफर केल्लें आसा WRD आनी हो प्रपोजल सबमीट केल्लो 2010 आनी जेन्ना हो प्रपोजल बँगलोराक गेलो दे सेड टू कंप्लाय विथ सर्टन प्रोसिजर्स आणि to obtain certain permissions from the state and the National Wildlife Board, and because this area falls in the Madhav Wildlife Sanctuary ते मातशे डिले जाले आणि ताज्या खातीर the RO Bangalore they closed the proposal, but finally we restarted and a fresh proposal has been put and submitted online on Parivesh portal 2.0 by WRD. आणि meeting of the project screening committee was held on 12/2/24 आणि minutes बी सगळे circulate जाल्ले सगळे committee members. Compliance to the observations raised during the PSC meeting, they need to be complied by WRD because forest department has put forward certain reservations which WRD has to comply with, आणि हे एकदा तुम्ही तर comply केले जाल्यार immediately तो upload जावन ताजे फुडले procedural जे कितें आता delays जाल्या ते मातशे तुम्ही लक्ष घालचे आणि हे तर मातशे on top priority तर तुम्ही घेतलो आणि हो चरावणेचो तर डॅम फायनली तर पास करून तुम्ही दिलो सर. ताजो फायदो इतले चरावणेच्या गांवाक जातलो तो जालोच, पण ताजे बरोबर फूल आमची ठाणे पंचायत मावशी पंचायत ज्यो खूब अत्यंत गरज आसा. हे उदकाचो विशय जो आसा ह्या दोन्ही पंचायतीन खूब व्हेरी सिरियस इश्यू आसा बिकॉज दे आर टोटली डिपेंडंट ऑन द धाबोस वालपय वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट विच इज जस्ट 10 mld आणि ते पायपलायन्स ओल्ड आसा सो खूब त्रास जाता ह्या दोन्ही पंचायतीक उदका खातीर. आणि वॉटर तर डॅम जालो जाल्यार एग्रीकल्चर जे इतले चरावण्या इतले एग्रीकल्चर जाताले पण थंय उदकाचे शॉर्टफॉल आसा म्हणून सगळे शेतकऱ्यांनी एग्रीकल्चर खूब सामके ऑलमोस्ट 75% कमी केल्लें आसा. वॉटर तर डॅम आयलो जाल्यार शेती आनी वाडटली. ऑलमोस्ट 100% शेती करपाक लागतले आमचे लोक बायलां आनी भुरगे. आणि तुम्ही कितले प्रमोट करता शेती आमकां खबर आसा आणि तेच हांव प्रत्येक आमच्या मतदारसंघान बी ट्राय टू प्रमोट इट की आमचे नवे जनरेशनय बी शेतीन फुडें सरचे. इफ दे गेट इन्फ्रास्ट्रक्चर तर वाडलो इम्प्रूव जालो जे शेती वॉट दे नीड जशें तुमी अपग्रेड केले आमचे लिफ्ट इरिगेशन स्कीम तशेंच हेय बी वॉटर सप्लाय तर इम्प्रूव जालो एग्रीकल्चराक जाल्यार आमचे खुबशे लोक आमच्या भागांतले शेती परत सुरू करपाक लागतले. थोडे प्रोजेक्ट्स उरल्या सर अंडर WRD which are mostly for like construction of protection walls along the rivers, nalas, and these are very very important to prevent soil erosion and protect the adjacent lands. कित्याक आमचे वालवंती साइडीन आणि आमचे जे म्हादय साइडीन इतले
इतले आमचे ज्यो नदी मेन नदयो आसा थोड्यो बारीक बारीक रिवर्स आसा थंय इतले सॉयल इरोजन जाता आनी ताज्या खातीर इट इज इम्पॉर्टंट की हें प्रोटेक्शन वॉल बांदचें म्हणून कित्याक हें दीस वील लीड टू स्टेबिलायझींग एंड प्रिवेंटींग ऑफ लँडस्लायड्स आनी इट विल हेल्प एंड प्रोटेक्ट अवर एग्रीकल्चरल लँड जे कितें आमी जी आमचे लोक शेती करता सो मागता की हे जो आमचे थोडे एक 25 प्रपोजलां आसा ती मातशी तुमी स्पेशली हे अशे बारीक बारीक प्रोटेक्शन वॉल आनी हाजी टू प्रिवेंट सॉयल इरोजन ती मातशी तुमी लक्षांत घेवची बारीक बारीक तळयो आसा आमच्यो ज्यो तर बांदून आमी तर घेतल्यो जाल्यार त्या त्या भागाचे बारीक बारीक गांवांचे आमी उदकाचो जो विशय आसा तो आमी सोडोवपाक शकता थोड्यो तळयो आसा पण तांचें मातशें बांदकाम जाल्लें जाय तांचें तर बांदकाम घेतलें आमचें कन्स्ट्रक्शन रिपेर ऑफ पोन्न्यो पळय बांयो आसा त्यो तर आमी बांयो तर रिवायव केल्यो जाल्यार कितलेशे जाग्यांनी आमच्या कितलेशा गांवांनी पळय उदकाचो विशय आसा बारीक बारीक ते थोडे थोडे पसून एक दोन दोन पसून गांव तर आमी अशे इफ वी मॅनेज अशें करून जाल्यार कितलोसो उदकाचो विशय सॉल्व जातलो आमच्यो एक 3 मेन लिफ्ट इरिगेशन स्कीम आसा इन मोर्ले म्हणटा ती LI स्कीम 1, 2 आनी 3 आसा मोर्ले कॉलनीन सो ही आनी आमचे जे फार्मर आसा थंय खूब शेती करता पण सद्या इतले इरॅटीक सप्लाय जाला उदकाचे पयलीं म्हणटा ते बिकॉज ऑफ पावर पंप मदीं मदीं मोडटा पंप जुने जाल्ले आसा मोटर जुने जाल्ले आसा पायपलायनी जुन्यो जाल्ल्यो आसा ताजे खातीर परत परत मोडटा फुट्टा देर इज लॉट ऑफ वेस्टेज ऑफ वॉटर आनी ताजे खातीर शेतकऱ्यांनी कमी केलां एग्रीकल्चर करपाचें सो आमकां रोज कंप्लेनी येत आसा की आमची जी आमी शेती करपाक पळयतात ते आमकां नुकसान जाता आमी करपाक पावना म्हणून सो मागता ह्यो ज्यो आमच्यो 3 LI स्किम्स आसा मोडले ती तुमी बेगीनचे बेगीन मातशे ते एक्सपेडायट करचे मेंटेनन्स आनी रिपेर वर्क्स आनी जे एक्झिस्टींग AC पायपलायन्स आसा जे परत परत मोडटात त्यो नव्यो DI पायपलायन 600 mm आनी 400 mm घालून इट इज 3.5 किलोमिटर्स डिस्टन्स आसा ते मातशे तुमी तर चेंज केल्यो जाल्यार ताजो आनी नवे तर पंप आनी नवे मोटर घाले जाल्यार ताजो खूब फायदो जातलो आमच्या शेतकऱ्यांक आमची आतां हो नवो 15 MLDचो जो प्लांट येता आमचो थंय बट देर इज अ नीड सिन्स द न्यू प्रोजेक्ट इज कमींग देर इज अ नीड टू टेक अप ऑन टॉप प्रायोरिटी टू इनक्रीज द स्टोरेज कपॅसिटी ऑफ द वॉटर ऑफ वालवंती रिवर सो म्हणून तुमी तर एक नवो तर एक बराज बांदलो सद्या थंय एक बंदारा आसा बट इफ यू कन्स्ट्रक्ट अ न्यू बराज सो ताजो फायदो मागीर फुडें जातलो कित्याक the water from Valvanti is being used for the 15 MLD plant so just to increase the storage capacity of the river Valvanti so मागता की हें तुमी मातशें लक्षांत घेवचें आनी एक आसा आमचो जो अंजुने डॅम आसा थंय एक 100 लोक रावता सर अंजुने डॅमाचेर सायटीचेर आनी दे आर एट अ डिस्टन्स ऑफ सम 500 meters from the dam and they are residing there since 1978 आनी तांकां ते आयिल्ले थंय एज अ अंजुने इरिगेशन प्रोजेक्टा खातीर फॉर द AIP तांकां थंय हाडिल्ले फॉर कन्स्ट्रक्शन दे आर लेबरर्स आनी आतां सिन्स 1978 टील डेट ते थंयच रावतात एक 100 लोक आसा एक 20 घरां आसा पूण तांचें कितें जालां की आनी दे आर रिजायडींग इन अ एरिया ऑफ ओनली 1000 square meters सो तांकां स्पीकर्स अप जस्ट 5 minutes but we just need to rehabilitate them as they lack basic sanitation necessity like water power आनी मेन म्हणटा ते तांकां ओनरशीप ना जाग्याचो आनी तांकां ओनरशीप ना म्हणटकच जी गव्हर्मेंटाच्यो स्किम्स आसा जे कितें आसा फॅसिलिटीज ते तांचे पर्यंत पावना बिकॉज दे आर नॉट द रायटफूल ओनर्स ऑफ ते म्हणजे तांकां तर आनी तो जागो इतलो हिली टेरेन स्टोनी सो तांकां रावपाकय थंय इतले प्रॉब्लेम जाता आनी इतलीं वर्सां जालीं सिन्स 1978 ते थंय रावतात तो तांचे डॉमिसायल सगळे आमचे आसा दे आर वोटर्स पण मागता की आमचे
त्याच पंचायतीन केरी केळावडे गांवांत एक 10,000 स्क्वेअर मिटर जागो अवेलेबल आसा. तुमी तर इतले लोकांक आमी पयलीं मोरले सालेली रिहेबिलिटेट केल्ले, तशें तर ह्या फक्त 20 घरांक तर केळावड्या तर तुमी रिहेबिलिटेट करता. ह्या जाग्याचेर एक 200 स्क्वेअर मिटर जागो दिवन दे आर रेडिली अग्रिएबल टू मूव फ्रॉम दॅट सायट, बिकॉज मागीर तांकां ज्यो आमच्यो गव्हर्मेंटाच्यो स्किम्स आसा अँड वील बी एबल टू गिव देम they'll be able to live a dignified life म्हणटा तशें. थोडोच तांकां तर जागो दिलो तुमी घर बांदपाक. आनी एक उलोवपाक सोदता ते अबाउट ब्युटिफिकेशन ऑफ द ब्युटिफूल अंजुने डॅम. जागो आसा थंय तर एक बोटॅनिकल गार्डन जशें तुमी सलावली डॅमा कडेन केलां त्याच भशेन तर हांगा तर एक अंजुने डॅमा कडेन तर तुमी एक ब्युटिफिकेशन केलें आनी एक बोटॅनिकल गार्डन केलें. जशें थंय सलावली डॅमान GFDC गोवा फॉरेस्ट कॉर्पोरेशनच ते चलयता, त्याच भशेन we can do the same thing even near the Anjune Dam and run it for the department. But मागता कित्याक only to promote hinterland tourism अशें तर आमी projects तर आमच्या भागान हाडले. डॅम इतलो सुंदर आसा, तुमी जेन्ना तो इल्युमिनेट करता ड्युरींग इंडिपेंडन्स डे बी इतले हजारांनी लाखांनी टुरिस्ट थंय येता फक्त ते इल्युमिनेशन पळोवपाक, आनी ताजो फायदो आमच्या परिसराक जाता, गांवांतल्या लोकांक जाता. तुमी तर हो मातसो तर ब्युटिफिकेशन तर घेतलें डॅमाचें, जशें तुमी सलावली डॅम ब्युटिफाय केला तसोच तर अंजुने डॅमय घेतलो, ताजो आमच्या लोकांक खुबसो फायदो जातलो. सर लास्ट उलयता आसतना आय वूड लायक टू जस्ट स्पीक ऑन द रेग्युलरायझेशन ऑफ द कॉन्ट्रॅक्ट लेबरर्स. हांव हाजे पयलीं हांचे बद्दल उलयल्लें आसा. दीज लेबरर्स आर एंगेज्ड बाय द गव्हर्मेंट बट through your department but through a contractor, आणि हे जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा तांकां मीजली अमाउंट ऑफ जस्ट 9,000 9,500 पगार मेळटा तांकां म्हयन्याक. आनी आतां इतलीं वर्सां जालीं 15 वर्सां जालीं दे आर वर्कींग फॉर द डिपार्टमेंट बट दे आर स्टील नॉट रेग्युलरायज्ड अँड दे आर वर्कींग अंडर द कॉन्ट्रॅक्टर्स म्हणून मागता. आनी आमचे अशे 51 कॉन्ट्रॅक्ट लेबरर्स आसा आनी दे आर मॅनेजींग ऑलमोस्ट 29 लिफ्ट इरिगेशन स्किम्स. सो मागता की हांकां तर ह्या इतले तर लेबरर्स ते इतले ते अनस्किल्ड म्हणून आसा बट दे आर सो एफिशियंट नाव अँड दे आर सो केपेबल टू हँडल इवन एज पंप ऑपरेटर्स अटेंडंट्स हेल्पर्स म्हणून की आय जस्ट रिक्वेस्ट यू टू प्लीज एक्नॉलेज तांचे इतले 15 वर्सांची तांची मेहनत आनी दे वर्क आनी तांकां तर रेग्युलरायज केले एट द अर्लियस्ट तांकां खूब बेनिफीट जातले कित्याक दे आर अर्निंग जस्ट 9,000 मिन्स इट इज नॉट इवन लायक आमी म्हणटा बेजीक जे डेली वेजीस आसा ते एटलिस्ट 515 तरी आसपाक जाय पर डे बट इफ दे आर अर्निंग जस्ट 9,000 रुपीज सो दे अर्न लेस देन सम 300 रुपीज पर डे. सो मागता सर की तुमी हाजेर लक्ष घालताले आनी ज्या भशेन तुमी तुमचो इतले आमकां सहकार्य मेळ्ळा सत्तरी भागाक आनी तुमच्या खातीर आमचे पयल्या फावटी इतले लिफ्ट इरिगेशन स्कीम इतले वर्साचे मार्गार लागल्या, आमचो डॅम मार्गार लागला, आमचे उदकाचे येदो व्हडलो 15 MLDचो प्लांट तुमच्या मार्गदर्शना खातीर आनी आमचे सी बदामीच्या मार्गदर्शना खाली आमकां हो इतलो व्हडलो प्लांट आमकां मेळ्ळो. परत खूब खूब धन्यवाद तुमचे आनी तुमचे असोच आशिर्वाद सदांच आसचो सत्तरी भागाक. थँक्यू स्पीकर सर.